वाळपय शारात मंगळारा रातीकडेन एक धक्कोदायक प्रकार घडलो. सिद्धेश च्यारी म्हणटात तांच्या घरातल्या नळांतल्यान उदका बरोबर एक धवे रंगाचो विचित्र किडो आयलो. मंगळारा रातीकडेन घडिल्ले हे घडणुकेची दखल घेत बुधवारा DWD खात्याचे अधिकारी सिद्धेश च्यारीच्या घरा पावले. बुधवाराय सकाळी परतून तेच तरेचो किडो उदकांत मेळ्ळो. खबरदारी म्हूण खात्यान त्या उदकाची पायपलायन नितळ करपाक घेतल्या. वाळपय शारांतले प्रत्येक पालिका वॉर्डांत वेगवेगळ्यो पायपलायनी घाल्यात. ताका लागून सगळ्या शारांत एकाच पायपलायनींतल्यान उदक वता अशें ना. लोकांनी भिवपाची गरज ना अशें आवाहन DWD खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी केलां. सद्याक हे वाठारांत वॉटर टँकरा वरवीं लोकांक उदक दिवपाची खंय सोय खात्यान केल्या. सांगपाचें म्हणजे काल न्हाता आसतना जेन्ना हांवें नळ ऑन केलो तेन्ना बालदेन एक किडो पडलो. तेका मातसो म्हाका डावट मारलो, मातसो हांवें पळयल्लो ह्या किड्याक पयलीं म्हणून हांवें हें केलें, मातसो तो काडलो आनी सायडीन डब्यान घालून दवरलेलो. आनी तो एक धवो धवो आसलो मातसो, म्हणून म्हाका मातसो डावट पडलो आनी लांब आसलो, तेका लागून हांवें तो काडून दवरलो. आनी आयज सकाळी परत तशेंच जालें, बालदेन परत मेळ्ळो. सो आतां तुमचे ते ऑफिसर येयल्ले न्ही, तेंच्यांनी चेकिंग व्हेला, तेंच्यांनी कितें सांगलेलें आहा? तेंच्यांनी सांगलां कितें, तेंच्यांनी आतां सॅम्पल हाडलेले आहा, ते आतां पणजे धाडटले म्हणटाले आनी चॅक करून मागीर रिपोर्ट सांगतले म्हणटाले. आतां रातचो व्हेला आनी आतां सकाळी मेळ्ळा तो दोनी घेवन गेला. आनी तुमकां आतां उदक पिवं नाका म्हटलें नळाचें सद्या? हय, सद्या नळाचें पिवं नाका म्हटलां, टँकर धाडटा म्हणून सांगलां तेंच्यांनी. हय. सो अशे प्रकारे तुमकां आनी पयलीं केन्ना असो दिसलेलो बी? ना ना ना, हे फर्स्ट टायम जाला. फर्स्ट टायम. आज आमकां कंप्लेन आयिल्ली रिगार्डींग कोण फॉरेन पार्टिकल्स उदकान मेळ्ळा म्हणून सिद्धेश च्यारी यांच्या कनेक्शनाक. सो आमी येवन चेक केलें जाल्यार तेंच्या कनेक्शनाक आमचे जे प्रायमरी चेक टेस्ट आसता क्लोरीन, ती क्लोरीन मेळटा आनी बाकीच्याय कनेक्शनाक आमी चेक केल्यार क्लोरीन मेळटा. पूण तरी एज अ प्रिकॉशन म्हणून आमी ती सगळी पायपलायन वॉश आवट करता. सॅम्पलाचे आमी वॉटर सॅम्पल्स घेतले आनी टेस्ट आमी पणजे धाडटा फॉर चेकिंगेक. जो मेरेन ते रिपोर्ट येना तो मेरेन आमी हांगा टँकर सप्लाय दितले तेंकां. ही एरिया बंद उदका, हे एरियेचें उदक आमी स्टॉप करू. अशीच प्रकारची आनी कोणा कडेन तुमकां अशी कंप्लेंट्स ना, आनी कोणाचीच कंप्लेन येवना आनी आमी सायडींच्याय कोणाची ना, तेंच्याच एकट्याच्या कनेक्शनाक ही कंप्लेन आसा. ओके. पण राती बी तांकां मेळ्ळा, परत आज सकाळी परत उदकान मेळ्ळा? हय, म्हणून आमी प्रिकॉशन्स घेतला की आमी ही एरिया सगळी लायन जी आसा हे एरियेची ती वॉश आवट करता, फूल लायन वॉश आवट करतले. आनी हेचें कितें आसा की ही एकूच लायन आमी सेपरेट लायन हाडल्या प्रत्येक वार्डाक वाळपयच्या टाके वयल्यान. सो ह्या एका खातीर सगळ्या वाळपयक प्रॉब्लेम कांयच जावचो ना. सो लोकांनी कांयच पॅनीक जावचें न्ही की सगळ्या वाळपय हेचो प्रॉब्लेम जावचो ना. ही लायन आमी आयसोलेट करपाक मेळटा आमकां ही एरिया. सो जो वाल आसा तो बंद करून आमी हे एरियेक टँकर सप्लाय दितले आनी जे सेफ उदक आसा तेच लोकांक दितले. ब्युरो रिपोर्ट, द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.